तसेच जे आमचे लोक येतात तांकां आपल्या वाठारांत 1-2 दिसाचो खेळून मिळून एकामेकांक मेळटा आसतना यू आर एबल टू हॅव एंटरटेन इवनिंग. आणि मावळेची संकल्पना एकच आशिल्ली की गोवा इज अबाउट कल्चर, गोवा इज अबाउट ट्रेडिशन, गोवा इज अबाउट हेरिटेज, गोवा इज अबाउट कलिनरी, गोवा इज अबाउट म्युझिक, गोवा इज अबाउट डान्स. आणि हो आमचो सगळं एक कडेन हाडटले जाल्यार आपल्याक असो जाय की आपल्या दाबोलीच्या लोकांक सगळ्यांनी एन्जॉय करपाक जाय, सगळ्यांक फायदो जावपाक जाय आणि आपल्याक एक बरो इव्हेंट करून दिलो. ताच्या खातीर हे 2 दिसाचे म्युझिकल वेव्स आयोजीत करून हाडिल्ले आसा. संदीपान म्हणले काळजान खंय तरी दाबोली आसा म्हणून. आमकां काळजान गोंय लागीं आसा, पूण दाबोली लागीं हाडपाचें काम सगळ्यांच्या काळजान वचून हात लावपाचें काम मावीन बाब करता. आणि ताच्या खातीर आज आमी हो इव्हेंट ताणें ज्या तरेन सुरवात करपाक लायली ती केल्ली आसा. मुख्यमंत्र्या कडेन उलोवन हे फेस्टिवल मावीन बाबाच्या उल्यान आमी एन्युअल इव्हेंट करपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. हांव समजता ही माझी तोखणाय न्हू. आय लायक टीम वर्क. ही तोखणाय तरी माझी करूना. पयले सुवातेर जे माझे वोटर आसा, तुम्ही सपोर्टर आसा, ही तुम्ही तुमचीच तोखणाय केली. तुम्ही 7-7 खेपे म्हाका निवडून हाडले आणि सदांच गट प्रमाण सदां म्हाज्या बरोबर रावला म्हण. तेच भाशेन माझी टीम हांगा आख्खे स्टेजीर आसा ती सारखे हार्ड वर्क करपी. आणि हार्ड वर्क म्हणल्यार हांव ऑर्डर दिता तशें जाता. म्हाका ही फाटीं चोवपाची गरज ना. वेन आय एम नॉट देअर इन द ऑफिस इट इज डुप्लिकेटेड एज इफ आय एम देअर. इतले बरे प्रमाणात काम चलता म्हणून लोकूय हॅपी आसा. आणि आज म्हाका दिसता तुमकां हेजे व्हडले संख्येन आमकां पळोवपाक म्हाका इतली खुशी जाता की जे हिंगा कश्ट आमी घेतले, आमी सगळ्यांनी मेळून कितें तरी करून दाखयले, तेजे फळ तुमकां सगळ्यांक पळयल्यार आमकां दिसता तेजे बरें फळ आमकां मेळ्ळें म्हूण देव बरें करून सगळ्यांक हांगा सगळे तुमी हाजीर आसात तांकां. Dabolin musical event is going to go a long way, and I'm sure that every year this event will be happening, and it will be a part of our tourism calendar as well. Speaking of this event will have 2 days musical as well as dance performances. We have curated this event in such a way that you will be able to see all different type of performances. We have our urban coast today, and tomorrow we have a different type of musical, and I'm sure that you will enjoy this event. The voice for Koi.